आम्ही चढणाचं उलयतय बे देवगिंच्या तिसवाडी तालुक्यांच्या शाळेकडे वर शाळा हा पण आमची प्रायमरी स्कूल त्याच्या फाटल्यान बे हंगा दोंगराचे हिल कटिंग चालू असा आबे आणि मेन म्हटल्यावर हंगासर इलिगल कन्स्ट्रक्शन एक घाटियांक जागे दिल्या आम्ही जागे अप्लाय केले आमकां जागे मेळोंक ना आणि भायल्या घाटियांक बी जागो दिवन त्यांच्यानी बी हांगा केन्ना बांदले कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसा तेन्ना तेंच्यानी इलिगल बांदला हे बी कन्स्ट्रक्शन हे करून तुमकां मातशें फुडें दाखयता पळय टॉयलेटीचे ड्रेन बी केन्ना कोणें एन ओ सी दिल्ली म्हाका खबर ना मेन म्हटल्यार हे पळय हे पळय हे पळय आतां कोड हे जालो म्हटल्यार पळय आतां फाल्यां शेनवार आयतार आसात कितें करतलें म्हाका सांगपाक शकना हे पळय मेन म्हटल्यार हे पळय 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 काजू आसले हांगा पयलीं काजू आसल्यो त्यो नात हांगा आतां कांयच ना आतां आनी ह्या हांकां तर कोणें दिलें परमिशन आमी जागे म्हळ्यार आमकां दिना हे कोण हे फक्त चोरांचो बाजार जाल्लो आसा हांगासर हे पळय हे पळय तशें हांवें तुका फुडें दाखयता पळय आनी हे पळय ही माती आहा हांगासर एक मिनट ही माती आहा ही पळय आतां ही माती आहा ती खंयचे तर शेतान घालून शेतान व्हरून घालतले ते शेतान शेतान बुड हे करतली सामकी कित्याक माती घालूंक म्हणून जागो ना न्हू तशें आनी एक कन्स्ट्रक्शन आसा तुमकां दाखयता रा एक मिनट चुकली मरे हे पळय आनी एक हांगा हांगासर तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन हे करपाक बुनयाद बी मारलेली आसा आनी आतां चालू आजून हे करूं बुनयाद मारला आतां आयज खबर ना आमी आतां सकाळीं येयल्या आतां लेबर येवंक ना आजून येवपाक टायम आसा आतां सकाळीं 7 जाल्ली आसा येवूय तशें तें पळय आतां सगळें म्हाका हे कितें चोरांचो बाजार जाल्लो आसा पार्सलां मेळटा आसता व्हडलीं व्हडलीं ते कितें करीत तें सांगूंक शकना फाल्यां कांय हांगा व्हडलो बंगलाचो प्रोजेक्ट येवपाचो आमकां हें कांय ना मेन म्हटल्यार हांगा उदक ना मेन म्हटल्यार आमकां आतां पयऱ्यान उदक येता 2 वरां उदक येता आनी हे आतां व्हडलो व्हडलें बियांकां उदक कोण दितलो पंचायत काय दिवचें ना कचरो गोंयान इतलो कचरो पडला तोंडान आख्खो रस्त्या वाटेक कचरो पडला की भाई ही माती पळय ही माती पळयत जाल्यार कितें जाता कांय कळना भाई ही माती आतां खंय घालतले सांगपा म्हाका ही माती फक्त शेतान वयतली कोणाचे तरी शेतांचे पुरोवपाक